आयज जेन्ना हांव कामां वचपा भायर सरलेलें तेन्ना तर पावस पडनासलेलो, बट जशें कामार पावलें आनी मिटींग अटेंड करून ऑफिसान वयतालें तेन्ना खूब पावस येवपाक स्टार्ट जाल्लेलो आनी म्हाजें एक पार्सल येयल्लेलें. सो हांव तेंच ओपन करून पळयतालें. एक्चुली 2 येवपाची आसलेली, एकूच येयलें. सो हितूर लिपस्टीक आसलेली, लिक्वीड लिपस्टीक. 2 लिपस्टीक आसलेल्यो, दोगांची शेड सेम आसा. तेच्या उपरांत हांवें म्हजें काम कंप्लीट केलें आनी हांव जेवपाक गेलें. जेवन येयल्या उपरांत हांवें उरलेल्यो एंट्रीज कंप्लीट केल्यो आनी तेच्या उपरांत आमची एवरी ट्यूजडे मिटींग आसता. सो ती मिटींग अटेंड करपाक गेलें. मागीर सांजचे टायम जातकूच हांव घरा वचपा भायर सरलें आनी सांजची बीन म्हाका सेम फेरी मेळ्ळी. आनी आयज सांजचो वेदर बरो आसलेलो, सो म्हाका सनसॅटूय पळोवपाक मेळ्ळो. हांव घरा पावलें तेन्ना म्हाजो भावूय एक पार्सल ओपन करतालो आनी तेणी हें मोबायलाच्या चार्जराचें कवर ऑर्डर केलेलें आनी हो शिनचॅन पळोवन हांवें म्हाकाय सेम सोमतें ऑर्डर करून दवरलें. आनी हांगा अर्दें वर बसून तेणी म्हाजे कडसून हें सगळी वायर घालून घेतला. तेच्या उपरांत हांव अवनीगेर गेलें. अवनी हांगासर लाडपा बसलेलें बिकॉज तांकां एक पानावलीची ऑर्डर आसलेली. म्हजी भयणूय हांगाच आसलेली आनी मम्मी बीन हांगाच आसलेली. सो हांव भयणीक आपोवपाक गेल्लेलें बिकॉज आमकां देवळान वचपा जाय आसलेलें. हांगासर हें सगळें रेडी करून दवरलेलें आनी मम्मी तें भाजताली आनी हें ऑलरेडी तेंच्यांनी थोडें भाजून दवरलेलें आनी आस्था हांगासर पीठ घेवन खेळटालें. कितें तें? लाडू तो कितें? लाडू लाडू? तेच्या मागीर हांव, म्हजी भयण आनी भाव आमी देवळान गेलीं शांतादुर्गेच्या. आमी पयलीं पांयां बीन पडलीं आनी मागीर बसलीं आनी हांगासर प्रावी बाय येयल्लेले आसले. मागीर आमी एक 15 मिनटां बसलीं आनी रिटर्न घरा आयलीं आनी परत हांव अवनीगेर गेल्लेलें दोणो दिवपा खातीर आनी आस्थान म्हाका सांगलें तूं आयज घरा वचनाका, आमगेरूच राव. सो हे दारार रावलेलें बिकॉज हांव वचपा जायना म्हणून. सो थोडो टायम ताका हांगासर वाज हाडलो, तेज्या वांगडा खेळ्ळें, ताका व्हरोन सोफार दवरलें आनी हांव घरा आयलें. सो आयच्या खातीर इतकेंच. बाय.